नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्षांच्या हालींच्या विधानाक जाप दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां की भारत आनी अमेरिके मदीं खूब सकारात्मक आनी भविष्यसूचक व्यापक आनी जागतीक धोरणात्मक भागीदारी आसा. काल रातीं वॉशिंग्टनांत माध्यमांक दिल्ल्या प्रतिक्रियेंत ट्रम्प हांणी म्हळें की भारत आनी अमेरिकेचे एक विशेष संबंद आसात आनी दोनूय देशां मदल्या संबंदां बद्दल हुस्को करपाची कांयच गरज ना. भारत अमेरिका संबंदां बद्दल राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांच्या प्रतिक्रियेक प्रधानमंत्री मोदी हांणी जाप दिल्या उपरांत रोखडेच परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हळें की ते राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांच्यो भावना आनी दोनूय देशांच्या सकारात्मक मुल्यांकनाचें मनापासून कौतुक करतात. I think Prime Minister Modi obviously attaches enormous importance to our partnership with the United States, and where President Trump is concerned, he's always had a very good personal equation with President Trump. But the point is, look, we are engaged, we remain engaged with the United States. जम्मू आनी काश्मीर, पंजाब आनी हिमाचल प्रदेश सयत उत्तर भारतांतल्या खुबशा भागांनी सततच्या पावसान भूस्खलन आनी अचानक आयिल्ल्या पुराचो गंभीर परिणाम जाला. ताका लागून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंवारग्रस्त राज्यांक भेट दिवन परिस्थितीचो नियाळ घेतात. सरकारान सुरू केल्ल्यो वस्तू आनी सेवा कर सुदारणा 22 सप्टेंबर सावन गिरायकांच्या दिसपट्ट्या वापराच्या वेगवेगळ्या वस्तूवेलो कर दर कमी करपाक सज्ज आसात. ह्या सुदारणांचो थेट फायदो 8 कोटी परस अदीक ग्रामीण शेतकरी कुटुंबांक जातलो, खास करून ल्हान, सिमांत आनी भूमिहीन कामगारांक जे तांच्या उपजिविके खातीर दुधाळ जनावरां पाळटात आनी गिरायकांक व्हडा प्रमाणांत आदार दितात. जीएसटी कावन्सिलान अप्रत्यक्ष कर प्रणाली 5%, 12%, 18% आनी 28% अशा 4 स्तरीय रचनेंतल्यान 5% आनी 18% अशा 2 स्तरीय रचनेंत सुलभ केल्या. सामान्य मनशाचेर लक्ष केंद्रीत करून जीएसटी दरांत कपात आनी तर्कसंगतीकरण 22 सप्टेंबरा सावन ग्राहक आनी वेवसाय कर कसो भरतले हे परत एकदा थारतले. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां की प्रधानमंत्र्यांनी फुडल्या पिळगे खातीरच्या जीएसटी सुदारणा सयत मध्यमवर्गीय कुटुंबांक म्हत्वपूर्ण थाकाय आनी मोलादीक भेट दिल्या. आज नवी दिल्लींत माध्यमांक म्हायती दितना वैष्णव हांणी म्हळें की जीएसटी सुदारणाक लागून देशाच्या जीडीपीत सुमार 20 लाख कोटी रुपया वाडपाची अपेक्षा आसा, जाका लागून देशाच्या अर्थवेवस्थेक लक्षणीय रित्या चालना मेळटली. 2014 वर्सा आदी सामान्य मनीस गुंतागुंतीच्या कराच्या जाळ्यांत अडकल्लो, जाका लागून मध्यमवर्गीय कुटुंबार वजें पडटालें. तांणी सांगलें की जीएसटी सुदारणा वरवीं ही वेवस्था आतां सोपी आनी स्थिर केल्या. माननीय प्रधानमंत्री जी की जो मिडिल क्लास परिवारों के प्रति निष्ठा है, वो निष्ठा समय समय पे हमको दिखाई दी है. कैसे इनकम टैक्स में एक बड़ा सुधार करके 12 लाख रुपए तक की इनकम टैक्स की मध्यम वर्गीय परिवारों को छूट मिली, वैसे ही एक बहुत बड़ा जीएसटी में रिफॉर्म्स करके माननीय प्रधानमंत्री जी ने मिडिल क्लास परिवारों को एक बहुत बड़ी राहत दी है. केंद्रीय बंदरां, जहाज बांधणी आनी जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी सांगलें की सरकार 2047 मेरेन दर्या क्षेत्रांत क्रांती घडोवन हाडपाचो विचार करता. बंदर क्षमता, जहाज बांधणी आनी अंतर्गत जलमार्ग वाडोवपाक 80 लाख कोटी रुपयांची गुंतवणूक करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला दर्या नवोपक्रम आनी कनेक्टिव्हिटी भारताच्या विकासाच्या कथेंत तमिळनाडूची भुमिका बदलता आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. आज तुतीकोरीन हांगा व्हीओ चिदंबरनार बंदरांत ग्रीन हायड्रोजन पायलट प्लांट आनी हेर खुबशा विकास प्रकल्पांचें उक्तावण मंत्र्यांनी केलें. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन गुजरात आनी राजस्थानांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास काडला. फाल्यां अस्तंत राजस्थानांतूय अत्यंत व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान सांगलां की फाटल्या 24 वरांत अस्तंत मध्य प्रदेश, गुजरात, उदेंत राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, कोकण आनी गोंयांत कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडलो. फुडले 7 दीस ईशान्येकडच्या वाठारांत गडगड आनी वीज पडपा वांगडा कांय सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. ब्राझीलांत जाल्ल्या 17व्या जागतीक वुशू चॅम्पियनशिपांत भारतान प्रभावी कामगिरी केली. खेळाडूंच्या एका जबरदस्त गटान लक्षणीय प्रगती केली. 3 बायलां निमाण्या फेरयेंत पावलीं तर 2 दादल्यांची नॉकआउट टप्प्यात प्रवेश केलो, जाका लागून भारताच्या खेळांतल्या वाडट्या कुशळटायेचें दर्शन घडलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.